बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 17:15 ओळ, साम 17 वर्स 15. आणि हांव उठतस तुझें दर्शन घेवन ददोशी जातलो. वय मगाचे न्हू, सुमयाचें दर्शन घेवंक आमी सांगता जमल्या आसा तोच आमकां ताचें दर्शन दिता आनी आमकां ददोशी करता. तर आमी दिंबी गेल्या आमच्या सुमया मुखार येवया, ताका आमी मान करून आराधन करून गावया भजन. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सुमया उदार. तुझ्या दारा दर्शन दी सुम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सुम्या उदार. दिंबे रायल्या तुझे मुखार हाडला मोल जावन काळजा रुपार. दिंबे रायल्या तुझे मुखार हाडला मोल जावन काळजा रुपार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी दर्शन दी सुम्या उदार. तू आमचो व्हडसर वंदा पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो व्हडसर वंदा पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सुम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सुमया. दर्शन दी सुम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सुम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सुम्या उदार. समय आमकां ताचें दर्शन दिता. समय आमकां मेळोंक कळटा. ताका आराधन, ताका मान आनी ताका महिमा आमी दिवया. ताच्या सरपणान आमी भितर सरया. ताका आमी पळोवया, ताका आमी आयकुया. तो आमचे गरवी आसा ग्रामीण जार जाला. आमचो समय, आमचो सर्वोन आमी ताची परसा. Thank you and worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aradhan mani महिमान कसमे. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. वय मगाळ भवनो आनी भयणीनो, सुमी आमकां दर्शन दिवंक आयला. ताच्या जरपणान आमी आसा. आज आमी स्मरण करता आमी एक सांतीन सान सिसिल, सेंट सिसिलिया. सागुस्तीन म्हणटालो, जो कोण गायन करता तो दोळ्यान मागता. वन हू सिंग्स प्रेज ट्वाइस म्हणून. आज सान सिसिलिया आमी म्हणटा पवित्र संगीताची पात्रोण ती जावन आसा. कित्याक तिणें तिच्या जल्मान, जिवितांत आनी मरणांत सयत देवाची स्तुती केली. आनी आमी प्रत्येक तरान तिच्या जिविता विशीं जाणा जाता. तिका गव्हर्नरान
ताचें नांव अल्माकीम म्हणल्यार बेस्टायलें बावट सांडूंक हुकूम दिली पूण ताच्या बेस्टवणेक तिची जाप जावन आसली अशी. ती म्हणाली, हांव म्हज्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची होकाल म्हूण तुमी नेनांत गी. तिचो उस्वास बांदून तिका लगड काडूंक हुकूम जाली तरी एक दीस आनी एक रात ती जीव आसली. देखून तिका सळसळ्या उदकांत बुडयली जाल्यार ती मोरोंक नातली. देखून कुराडीन तिका तकलेक आनी हृदयाक मारलें. 3 दीस रक्ताच्या वळान बुडोवन आसतना जायतीं तिका पळोवंक आयिल्ल्यांक ती मागण्यांत आसची पळोवंक मेळ्ळी. आयिल्ल्यांक ती बुधबाळी दिताली. अकरेक देवाक होगळाप दिवन ती मरण पावली. पळया मोगाळ बाबा आनी बनी सांपावल आमकां म्हणटा फिलिपिकरांचें पत्रावस्वर 4:6 वळ सुमयातय तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता सुमयातय संतोष पावा. देखून आमी कितली देवाची स्तुती करता ह्या जिवितांत तर सुमी आमकां हर एका वेळा आमच्या जिवितांत सुखा दुखांत सा सिसिलिया बरी ताची स्तुती करूंक करपा दिता. तर आमी गावया सा सिसिलिया बराबर मेळोन सुमयाक अर्घां दिवन संतोषान ताची स्तुती करया आनी गावया. ताळयो पेटून आमी गावया म्हणून H19 पेज 81 ताळयो पेटून संतोषान स्तुती करया. पेटून गाऊया रसना रागना वाढूया सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीचे निकेतना. सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीचे निकेतना. तळी पेटून गाऊया रसना रागना वाढूया सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची ती कीर्तना. सगळे आमचे कीर्तन गाऊया भक्तीची ती कीर्तना. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या सुन्या, आमच्या देवाक आमच्या पातकादा आमकां सुडका दिल्या. तो सर्गींचो दारवटो सर्ग आमकां उठपा गेल्लो समय ताची स्तुती करूं. सुडका दिवन संसाराक आयलो पत्कातावन सुडका दिवन संसाराक आयलो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केलो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचो समय कीर्तना आयकता ताची स्तुती करतना आमकां आयकता. आमची प्रार्थना बक्षिता आमकां लागीं सरता ताचें दर्शन तो दिता. ताचे इश्ट आमी जाता. सुम्याक आमी अर्घां दिवया स्तुती करया आवडया वाखाणया. कीर्तनात तो आसा कीर्तनात आयकता. कीर्तनात तो आसा कीर्तनात आयकता. आमची बक्षिता इश्ट आमचो तो जाता. आमची बक्षिता इश्ट आमचो तो जाता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निरंतरी सा सिसिलिया निरंतरी स्तुती कर. तिच्या जिवितांत आनी मरणांत सदांची सुमयाची जावन शील. आज आमी ताची स्तुती करया. तो आमकां करपा दिता. ताचो मोग करूंक ताची स्तुती करूंक ताचे समय जियोंक निरंतरी सुमयाक अर्घां दिवया. निर्मळ आमच्या काळजांत गावच्या कामी गायना. निर्मळ आमच्या काळजांत गावच्या कामी गायना. आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान. आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान.
Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah. Just me, hallelujah, इसमें Hallelujah. हरिनाथ का hallelujah, ताळीपडू पेटून गाऊया, रसनारात वाढूया, सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची ती कीर्तन, सगळे आमचे सत्य गाऊया भक्तीची ती. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise you, Lord. Hallelujah. We thank you. Hallelujah. Glorify you. Hallelujah. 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 आमच्या समया. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. अरिगांत का स्मया. कीर्तन 30 आणि 7 चौथी ओळ आमकां म्हणटा. बोबरबचें कीर्तन सर्वेस प्रातय तुजो संतोष सोदू, तुझें काळीज अतिरेकता तें तो तुका दितलो. होय मगाळ बाबा आनी म्हणी सांतीन आमी आज स्मरण करची. भक्तीक गितांची वा संगीताची पात्रोण, दी पेट्रन ऑफ म्युझिशियन्स आमी म्हणटा. आनी तिणें देवाची स्तुती केली, सदांच देवाची जावन ती जियेली, देवातय तिणें संतोष सोदलो. तिचें जिवीत आमी पळयल्यार एक नदर आमी गेल्यार आमकां कळटा. एक ग्रेस्त कुटुंबान जल्मल्ली आनी एक क्रिस्तांव जावन क्रिस्तांवपणान तिका वागयलें. ल्हानपणांतावनूच देवाचो मोग तिका तिणें भोगलो आनी ती देवाच्या मोगा खातीर तिणें आंवकवार रावंक निर्धार केल्लो. उपास आनी सोड तरांचें प्राचीत दयाळाच्यो करण्यो ती करताली म्हणटात. पूण तिच्या वडिलांनी तांची मांडावळ दुसरीच जावन आसली. तिका वलेरियन म्हणल्या एका अन्य धर्माच्या मनशा लागीं लग्न करून दिलें. एक क्रिस्ती चली क्रिस्तांव कुटुंबान देवाचो मोग करून जियोवची, तिका अन्य धर्माच्या ह्या मानेस लागीं वलेरियन लागीं तिका लग्न दिता आसतना तिणें कितें म्हळें. तिच्या लग्ना दिसाच्या सांजेर काजाराचें संगीत अजून तिच्या कानांत आयकत अशें भोगतना सिसिलियन देवाक आपलें आंवकवारपण समर्पण करून आंगोवन केली. तिच्या नवऱ्या सवें कुडाक गेल्ल्या वेळार तिणें आपलें सगळें धैर्य एकठावन ताचे लागीं अशें म्हळें. ती कितें म्हणाली पळया. एक गूट म्हाका तुजे लागीं वांटून घेवंक आसा. देवाचो बडवो म्हाका पारोत कर नासा. काजारी रितीन तूं म्हाका आपडशी तर तो बडवो रागार जातलो आनी तुका कश्ट सोसूंक पडटले. पूण तूं म्हज्या आंवकवारपणाक मान दिताय तर ताणें म्हजो मोग केल्ले बरी, तुजोय मोग तो करतलो. कितल्या अपुरबायेचें उतर, कितल्या अपुरबायेचें धैर्य तिचें. आनी वलेरियन एक मर्यादवंत मनीस जावन आसलो. तिणें त्या बडव्यान आपणाक दाखयल्यार आपूण ओंपता म्हणालो. तूं जर एका जिव्या आनी नीज देवाक पातयेवन उदकाचो पवित्र स्नान घेताय तर तूं त्या बडव्याक देखतलोय म्हणून सिसिलियन ताका जाप दिली. हाका वलेरियन ओपलो आनी तिणें ताका बिस्प उर्बाना लागीं धाडलो आनी हाणें ताका पवित्र स्नान दिलें. तो सिसिलिया लागीं ही गजाल सांगोंक फाटीं आयिल्ल्या वेळा ती बडव्या संगी उलोवन आसची पळोवन ताका अजाप जालें. बडवो ताचे लागीं सरलो आनी ताच्या तकलेर एक गुलाब आनी लिल्ली फुलांचो तुरो दवरलो. वलेरियन इतलो बदलावन जालो की ताणें ताच्या भावा टायबारियस आनी एक भाव ताकाय भावार्थाक हाडलो आनी थोड्याच दिसांनी दोगूय जण आल्माकीम म्हणल्या गव्हर्नरा खाल मार्तीर मरोवन भावार्थाक साक्ष दिवंक लागले. पळया मोगाळ बाबा आनी म्हणे देवाचो मोग कितलो विशेश.
आणि एक सांतीन सिसिलिया आज म्युझिशनाची म्हणटा हांव पात्रोण जिवितांत आनी मरणांत देवाची स्तुती केल्ली आनी हेरांकी देवाचो मोग दिल्ली प्रत्येक तरान तिच्याच गोवाक अनभवडती जालो जाल्यार आनी त्या गोवान ताच्या भावाक जेजू सरशी हाडले मुखार भवानी म्हणी व्हडतो एक धाकलो आमकां व्हडती एक साक्ष जेजू करगां दिवन कशें जिवितांत आनी मरणांत देवाक आमी महिमा दिवयेत तर मुखार भवानी म्हणी आमी आमचे दोळे धांपया आज ह्या संतांची देख पवित्र सभा आमचे मुखार दवरता आमकांय जेजूचो मोग आसा तर तो मोग आमी वांटी जाय आमचो बाबार्थ आमी आमचे इतल्याक दवरल्यार जायना वी नीड टू एक्टिवेट आमी तो जिये जाय परगड करी जाय तोच मोग आमी हेरांक दी जाय सांबावल कोरिंतकारां बरयला पयल्या पत्रांत 19 आनी 20 वोल्ट तो म्हणटा 1 Corinthians chapter 6, 19 and 20 तुमी तुमचीच आस्त न्हय व्हडतें मोल दिवन तुमकां विकतीं घेतल्यांत देखून तुमच्या कुडींनी देवाक महिमा दिया तुमच्या कुडींनी देवाक महिमा दिया तर आमी आज आमचें समर्पण करता आसतना सान सिसिलिया बराबर आज आमकां आमी भेटोवया देवाचो मोग आमी चड आनी चड भोगूंक तोच मोग आमी वांटूंक ताच्या मोगान बरोवन आमी मागोवंक ताका महिमा दिवंक सुमी आमकां कृपा दिवंक आमी गावया गीत R5 पेज 210 सुम्या तुका हांव वर्गां दिता तुजी स्तुती करता तुका हांव हालेलुया म्हणटा सुम्या तुका हांव वर्गां दिता सुम्या तुजी हांव स्तुती करता सुम्या तुका हांव महिमा दिता अब्बा बापा सुम्या तुका हांव वर्गां दिता तुजी स्तुती करता सुम्या तुजी हांव स्तुती करता महिमा दिता सुम्या तुका हांव महिमा दिता अब्बा बापा हल्लेलुया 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 Hallelujah, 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 Smia. Hallelujah, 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 Hallelujah. आमी आगमी स्तुती करून मागया आमचे समर्पण आमी करया जे कितें आमच्या जिवितांत आसा सुख दुख सगळें आमी ताका दिवया सगळें तो आमच्या बऱ्याक पडाशी करता सिसिलिया थंय विशेष सकत दाखयल्लो तिका कृपा दिवन ताचे खातीर जियोंक ताच्या मोगा खातीर रासा खातीर जियोंक तिका फावो केलो व्हडती साक्ष तिका केलो आज आमकांय हर एक आमच्या देसा हरी एका घडी आमच्या जिवितांत समय आमकां कृपा दिता ताची कृपा आमी कान घेवया आपणावया मागया जोडया ती आमचे खातीर कुटुंबा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आज कश्टा संकश्ट आसल्ल्या खातीर समय हरी एकल्यांक आशिर्वादीत करूं ताची स्तुती कर ताका नांव वाडोवन आज ताची कृपा समय आमच्या गरजांचेर आमी मागया कान घेवया बावडता आनी ती स्वीकार करया पयसम्या तुका आमी उगडाप दिता वंदन करता तुजी कृपा आमचेर आमच्या एका गरजांचेर कुटुंबाचेर कोणा खातीर आमी मागता तांचेर तूं वोत सुम्या चड आनी चड घेवन सिसिलिया बरी आमकां कृपे बरीच कर आम होली स्पिरिट
सोमया तुका हांव वगळाप दिता सोमया तुका हांव वंदन करता सोमया तुका हांव नमान करता सोमया जेसू सर्वांक सांगात सोमया तुका हांव वगळाप दिता वंदन करता सोमया तुका हांव वंदन करता नमान करता सोमया तुका हांव नमान करता सोमया जेसू तुमचोनी हात बांद हालेलुया म्हणया हालेलुया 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 इसमें तुझी स्तुती करना मी मागता कित्याक तुका स्तुती केल्ल्याक तूं सोडिनाय जायते देणे आनी भरताय तशेंच भगवंत सिसील ह्या थंय तुवें केलें आज आमचे थंय सुमी हातून करताय तुजी स्तुती केल्ल्या आमकां तुका लागीं सच्चा उलो मारचें आमकां त्याच कृपेन त्याच देणे आनी भरताय तुवें आमचे पिडाश्रातून पयस करताय आमचे अपराध तूं बक्षिताय आमचो जीव तूं फोंडांतलो निवाडताय आमचेर मोगाचो काकुळतीचो मुकुट तूं घालताय गरुडाच्या तरणाटपणा बरी आमचें तरणाटपण नवसर्शें करताय पळय तुमी तुजेर एक बसावनी आमचे थंय जारी करताय वी बिलीव वी ट्रस्ट तुजी कृपा आमी घेता वी रिसीव तुमी आज आमी मागता सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर ते इस्रायल पॅलेस्टिनामध्ये आसचें जो संशय खातीर रशिया युक्रेनामध्ये आसचें जो संशय आमच्या भारता खातीर देशा खातीर हर एक फुडाऱ्या खातीर सुम्या हर एक तुज्या विसलेल्या हत्यारां खातीर यासकां खातीर त्या आमच्या मंदिरा खातीर सुम्या हर एक आमची मागणी त्याच समा आमच्या रितीर यो सुम्या तुका समर्पण कर हे मंदिर तुका भेटोवन आमच्या विविध मंदिराच्यो गरजो नजर सवार आनी गरजो उसारल्या बरोवन गेल्या तांची मागणी त्याच समा तुका भेटोवन सुमय सांग सुमया तुका समर्पण कर आमी स्तुती कर मागता तुजी कृपा आमचेर वत ती कृपा सुमया घेवंक जाय अशी कृपा हर एकल्याची मनाक काळजांत उगड सुमया आमचो वावड तूं घट कर जिवो पळय सुमया तुका सांग स्तुती तुका सांग महिमा हर एकल्याच्या जिवितांत हर एकल्याची परिस्थिती सुमया तूं बदल सुमया सगळे तुका साध्य वी प्रे लॉर्ड इन योर नेम We worship you, we adore you, glorify you. Somya tuka haun jai munta Somya tuka hosana gaita Somya tuka namaskar karta Pavitra Atmaya Somya tuka ham jai munta hosana gaita Somya tuka hosana gaita namaskar Somya tuka namaskar karta Pavitra Atmaya we amka samarpan gamch doni hath ban hallelujah ame gaviya Hallelujah Hallelujah Hallelujah, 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 Sirvasana, Hallelujah, Hallelujah, Sumya Kargandeyo, Hallelujah, Sumya Jadiskan, Hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah. Tashkur pagi. Hallelujah. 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 Lord. Smiyat janavanam ka आशीर्वादित कर. कृपे नमका बरसाने सर. भगवान से सिलियात में बदली. जीवितान मरणान तुका महिमा देव पावगली. असमे आमशे. आमच्या कुटुंबांचे. आम्ही विडवून एक मागणी त्याच समानशे गाव तुझ्या बेसा. आमच्या राष्ट्रांचे स्मिया. वेगळ्या संसाराचे स्मिया. जैसा स्मिया शांती असा जगणी असा सगळे बोधलो. तुझ्या कृपे तुझ्या दयेन स्मिया बेसावानी. सगळे तू स्मिया बदल म्हणून. आशीर्वादाने बदली म्हणून स्मिया. तुझ्या रहस्य तुझी खुशी आणि योजना जारी साव स्मिया. We pray in your name, Lord. Bless us, heal us, sanctify us. Sir, आमच्या पिढेश्रेदान सुटका दे. Sir, आमच्या वाईटदान संकष्टदान सुटका दे. Sir, आमच्या स्मिया बांधपसंत आमका सुटका दे. स्मिया सैतानाच्या दुश्मनाच्या गुलामपणांतली आमका सुटका दे. तुझ्या राज आमच्या दे आमच्या कुटुंबाने. आम्ही कोणा खातीर मागता वा आमच्या दे स्थापन जावं स्मिया. आम्ही pray in your name, Lord. We adore you, worship you, Lord. वैतका सड आणि सड महिमा साव स्मिया तुझी स्तुती साव. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. जायती कृपा सुमयान आज वळयल्या आमचे थंय. आमकां बरी केल्यान आमकां आपडल्यान आनी जे समय आमी मागे आज विविध सवांग रायिल्ली. जल्म दिवसाचरण करची स्टॅनी ब्रिगांजा वकोला. स्टेफन नाझरेत इस्रायल. काजाराची एनिवर्सरी रुबेन आनी बियांका मँगलोर. प्रत्येक अर्गांत येवंक आमकां विचारला. सांजुदाच्या मानाक बेनेडिक्टा डिसोजा पाने मँगलोर. इग्नेशियस बेनेडिक्टा डिसिल्वा मुदरंगडी. बरी सर्जरी बरी जाल्ल्या खातीर जुली जोसेफ रोड्रिगस सावंतवाडी. प्रत्येक त्या सवा बऱ्या भलायकी खातीर कुटुंबाच्या समेत संध्यान. देब्रा फर्नांडीस गोवा बऱ्या भलायकी खातीर फेल्सी सरडाना संतगाटे. प्रत्येक त्या साव कॅनडाक विजा मेळचे खातीर प्रवीण डिसिल्वा आनी रिमा मँगलोर. स्पीडी रिकवरी ऑफ मोटेस रुझाय रोड्रिगस आजरा कोल्हापूर. येते साव स्वयंची मागणी आज आमी बडयत आसतना देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास आमी काडया. बेनेडिक्टा आणि फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा. देवदीन फेलिसियान रिचर्ड डिसोजा यूके. उलगडलेल्या आत्म्या खातीर विल्सन डिसोजा. देवदीन पीटर आणि फ्लेवा नोरोना कादरी. जोकिम रेबेल्लो पुत्तूर. कुटुंबान सरलेल्या वेगस आणि लोबो कुटुंबान सरलेल्या खातीर अनिता वेगस मालाड. देवदीन विलरॉय ब्रिटो पेरमुदे. डेविड दांतीस मुंबई. शेरी पिंटो शिरताडी. Marina Sanctis London. Albert Pinto London. Elias Valerian Pinto London. Irene Rita Miniges Cassia. Celine De Silva Bangalore. Father Benjamin Aranna Chikmagalur. Crystal आणि Crisel. Christoph आणि Crisel Fernandez Bangalore. Eunice D'Souza Bangalore. तशेंच जोसेफ आणि ग्रेटर डिसोजा ब्रह्मावार. आता साव सवय आमची मागणी भेटोवन सुम्याचे बेसांव घेवंक आमी आयते सवया.
प्रवेश गीत देवगाना बुकांतले गीत नंबर ये 8 522 गाव्यानो वे ये गीतामी नावड्यामी आमच्या सम्या वंदन ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया ताळे उभारून सौम्या करसिया हात वयर उभारून ताका बोमार्या सर्वामी मेळो ताका वर्णिया उपकारांक ताच्या अर्गामी दिव्या काव्या नवे ये गीतामी नावळ्यामी आमच्या सौम्या वंदन ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तांनी म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भगवंत सिसील एक ओंकार आनी रक्त साक्षीन तिका भक्तीक संगीताची पात्रोन पेट्रन ऑफ म्युझिशियन्स म्हणून आपयता. जिवितांत आनी मरणांत देवाची महिमा प्रगट केल्ली एक वर्ती संतीन ती जावन आसा आनी तो संदेश आयच्या दोनूय वचपांनी देव आमकां दिता. आमचो भावार्थ आमी आमचे सितल्याक दवरचो न्हय, पूण प्रगट करी जाय, जिये जाय आनी भावार्थान देवाक जेजूक साक्ष दिजे आनी आमी महिमा हाडी जाय. तरी एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दंपया. ते सुकृपा आमी आज भगवंत सिसिलिया मुखांतर आमचे खातीर आमी मागया. देव आमकां विशेष कृपा दिता. ती कृपा आमी आज स्वीकार करया आनी आमी सभारपुडी आमच्या भावार्थांत दृढ रावोंक ना. आमचो भावार्थ आमी प्रगट करूंक ना, जियोंक ना, देवाक महिमा दिवं ना. ते सर संदर्भ आमी नियाळ्या. पथकां आमची सुमे आमकां हाडया. आमचो सुमे आमकां बक्षिता. ताची काकुळट ताचें बक्षणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगण्या उसारून सांगता. मनाची दोन दोनां उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बेगीन सदांच संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, भगवंत सिसिलाच्या स्मरणा दिसा आमी करता त्या मागण्यांक दयाळपणी कान दी. जेजूच्या नांवा पासत कश्ट दग्ध सोसूंक आमच्या पुर्वजांक संतोष भोगतालो, त्याच संतोषान आमची काळजां बरोवन आसच्याक आमचे दिसा दिसाचे कश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां कृपा दी. अशें जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी तुजी वाखाणी करूंक आमी पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनार. आमेन.
मक्काबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी अशें घडलें. रायान 7 भावांक आपले आवय सांगाता कैद केले आनी सामर्थ आडवारता तें दुकरामास तांणी खावंक जाय म्हूण तांकां चापकाचे आनी जरबादांचे मार दिवन बलात्कार केलो. विशेष करून आवय विशीं आमी अजाप जावंक जाय आनी शाश्वत उडास तिका फावो. तिने एकाच दिसा आपल्या 7 पुतांचे मरण पळयलें. तरी सर्वेस्पराचेर तिने दवरलेल्या भरवश्या वरवीं तिने हें सगळें धैर्यान सोंसलें. उंच संकल्पान प्रेरीत जावन आनी स्त्रियेच्या काळजांत दादल्याचें धैर्य बरोवन तिने आपल्या पुतां मदल्या हर एकल्याक तांच्या पुर्वजांच्या भाशेन अशें म्हळें, तुमी म्हज्या गर्भांत कशे उत्पन्न जाल्यात म्हूण हांव नेना. तुमकां स्वासांनी जीव दिल्लो हांवें न्ही. तुमचे मदल्या हर एकल्यातय आसलेल्या मूळ धातूंची वेवस्था केल्ली हांवें न्ही. मनशा कुळाचो आरंभ जाल्लो आनी सर्व वस्तूंचें उत्पन्न केल्लो सृश्टीचो रचणार आपले दयेन तुमकां स्वास आनी जीव परतून दितलो. कित्याक ताच्या कायद्या पासत तुमी तुमच्या जिवाची पर्वा करिनात. अंत्योकाक तिची उतरां अकमणाची उतरांशीं दिसलीं आनी ती ताच्यो केपडायो करता म्हूण तांणी चिंतलें. निमाणो भाव आनीकय जिवांत आसलो देखून राय ताचे लागीं बरी उतरां उलयलो मात्र न्हय. बागा ताणें सोपूत घेवन बसोवण्यो केल्यो. त्यो ताच्या पुर्वजांच्या रिती रिवाज सांडून तयार आसा जाल्यार आपूण ताका ग्रेस्त आनी खुशाल करतलो आनी ताचो इश्ट करून ताका एक व्हड हुद्दो दितलो म्हूण ताणें सांगलें. पूण तरणाट्यान ताका कांयच लक्ष दिली ना देखून रायान ताचे आवयक उलो दिलो आनी तिच्या पुतान आपलो जीव वाचोवंक ताका बूज सांगूंक तिका आग्रो केलो. ताणें तिका जैतो आग्रो केल्या उपरांत आपल्या पुता समजोवंक ती काबूल जाली. ती आपल्या पुताचेर भगवाली आनी क्रूर रायाच्या केपडायो करून तिने आपल्या पुर्वजांचे भाशेन म्हळें, म्हज्या पुता म्हजी दया कर. हांवें तुका 9 म्हयने म्हज्या गर्भांत वावयलो आनी 3 वर्सां पर्यंत दूद दिवन पोसलो. हांवें तुका वागयलो आनी तूं हे प्रायर पावसर तुका सांबाळलो. म्हज्या पुता हांव तुजे लागीं विनंती करतां, आकाशार आनी पृथ्वीर दिश्ट लाय आनी तातूंत आसा तें सगळें पळय. देवान अस्तित्वांत आसलेल्या वस्तूंतलें तें रसूंक ना म्हूण तूं जाणा जातलोय. तेच परी मनशा कुडी अस्तित्वाक आयलें. ह्या फाशीदारांक भियेनाका. पगार तूं तुज्या भावासारको म्हूण दाखय आनी मरण स्विकार कर. अशें काकुळतीच्या दिसांत तांचे सोवें तुकाय हांव मेळोवंक शकतली. तिणें उलोवन जातच तरणाट्यान म्हळें, तुमी कित्याक रावतात? हांव रायाची आज्ञा पाळचो ना. म्हजे उद्देशी आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या धर्मशास्त्रांतले आदेश मात हांव पाळटलो. पूण तूं हेब्रेवांचेर सर्जिन्साचे कश्ट हाडलोलो तूं देवाच्या हातांतलो बिलकूल सुटचो नाय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. हांव उठतस तुजें दर्शन घेवन ददोशी जातलो. हांव उठतस तुजें दर्शन घेवन ददोशी जातलो. कान दी सरस्परा नितीवंतांच्या उल्याक चीत दिवन आयक हांव मारतां ती बोब. उगड तुजें खाण म्हजे विनवणेक. म्हज्या वंटाचेर ना कसलेंच कपट. श्लोक. हांव उठतस तुजें दर्शन घेवन ददोशी जातलो. तुज्या वाटांनी म्हजी मेटां हांवें तीर केल्यान म्हजे पांय केदींच हालचे ना. आपले हांगा आसा तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका खाण दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. श्लोक. हांव उठतस तुजें दर्शन घेवन ददोशी जातलो. तुज्या पाकाट्याचे सावळेन म्हाका लिपोवन धर. हांव जाल्यार नितीवंतपणान चलून
तुझे मुखामोळ देखतलो. हे दुर्गतेंतलो उठतस तुझे दर्शन घेवन ददोशी जातलो. श्लोक. हांव उठतस तुझे दर्शन घेवन ददोशी जातलो. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांवें तुमकां विसून काडल्यात म्हणटा सोमी, तुमी भायसर वचून बाळतात असले पळ दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका येसुमिया. लोक जेजूक आयकोन आसतनाच ताणें तांकां आनी एक ओपार सांगली, कित्याक जेरुसलेमाक तो लागीं पावुल्लो. थंय देवाचें राज्य बेगीनच प्रत्यक्ष जातलें म्हणून लोक चिंतून आसलो. जेजून म्हळें, कोण एकलो मंथनाचे कुळयेचो राज्य पदवी घेवन येवचे खातीर पयशिल्ल्या एक गांवाक गेलो. वेतना ताणें आपल्या 10 नौकरांक आपोवन एक एकल्याक एक एक भांगराचें नाणें दिवन, पळया हांव पाटयेसर व्यापार करा अशें तांकां सांगी लागलो. हेणें ताच्या गांवचे ताचेर जळटाले देखून तो गेलो. त्या पटापट तांणी प्रतिनिधी धाडन ह्या मनशान राजवड चलोवंक येवचें नाका म्हणून सांगून धाडले. राजवडकीची पदवी घेवन तो पाटी येतच जांकां ताणें आपलो दुडू दिल्लो त्या नौकरांनी एक एकल्यान व्यापार करन कितलो लाभ जोडला म्हूण जाणा जावचे खातीर तांकां आपयचें म्हणून ताणें हुकूम दिली. पयलो नौकर येवन म्हणालो, धनिया, तुज्या एक नाण्यान हांवें 10 नाणी जोडल्यान. ताका ताणें म्हळें, शबास बऱ्या नौकरा, ल्हान संगतीन तूं विश्वासी जालोय, देखून 10 शहरांचेर तूं अधिकार चलय. दुसरो येवन म्हणालो, धनिया, तुज्या एक नाण्यान हांवें 5 नाणी जोडल्यान. ताका ताणें म्हळें, तूं 5 शहरांचेर अधिकार चलय. आनी एकलो येवन म्हणालो, धनिया, पळय तुजें नाणें, हांवें तें लेसान बांदून तशेंच दवरलेलें. तूं कठीण मनीस म्हूण म्हाका तुजी भिरांत आसली. दवरिनातिल्लें तूं काडताय, ओंपिनातिल्लें तूं लुंवताय. ताका तो म्हणालो, नसत्या नौकरा, तुज्या सुत्रांनी हांव तुका गुन्यांवकार करतां. हांव दवरिनातलें काडटलो, ओंपिनातिल्लें लुंवतलो कठीण मनीस म्हूण तूं जाणा आसलोय न्हय. कित्याक तर तुवें म्हजो दुडू वाडीक घालूनाय. हांव पाटी येतच तो वाडी समेत घेतो न्हय. आनी सरशीन रावल्ल्यांक ताणें सांगलें, तें नाणें ताचे लागचें काडा आनी 10 नाणी आसलेल्याक दिया. पूण ते म्हणाले, धनिया, ताचे लागीं 10 नाणी आसात. ताणें जाप दिली, हांव तुमकां सांगतां, जाचे लागीं आसा ताका सडीत दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसतलें इल्लें कान्न वडतले. आनी आतां हांवें तांचो राय जावं सो नाका म्हणल्यार म्हज्या दुस्मनाक हांगा हाडा आनी म्हजे मुखारच तांकां जिवेशी मारा. इतलें सांगून जातच जेरुसलेमाक चडचे वाटेन जेजू फुडें सरलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जाचे लागीं आसा ताका सडीत दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसतलें इल्लें कान्न वडतले. होय मगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज बरो संदेश दोनी वचपांनी आमकां मेळटा. आमकां देवान जायतीं देणी दिल्यात. त्या देण्यां पैकी व्हडतें देणें जावन आसा भावार्थ. भावार्थचें देणें आमी अशेंच दवरल्यार जायना, पूर्ण दवरल्यार जायना, पूण त्या भावार्थांत आमी वाडोवंक आनी त्या भावार्थान जियोंक आनी जेजूक महिमा दिवंक आमकां समी आपयता आनी ह्या खातीर आमकां कृपाय दिता. पळय, आयच्या पयल्या वचपांत एक स्त्री आनी 7 जण तिचे पूत
तांकां मरणाची शिक्षा मेळटनाय आमी आज त्या वचपान बरें कर्ण आयकलें. थंयसर आमकां वचूंक मेळ्ळें तिणें दवरल्या बरवशा वरवीं तिणें सगळें धैर्यान सोंसलें. 7 जण पुतांचें मरण तिच्या दोळ्या मुखार आनी तिच्या काळजांत पळया दादल्याचें धैर्य बरोवन तिणें आपल्या पुतां मदल्या हर एकल्याक तांच्या पुर्वजांच्या भाशेन तांकां प्रेरीत केलें. आनी निमाणें एकलो उरतनाय ताकाय तिणें सांगलें, तुमी सगळीं म्हजी न्हय, म्हज्या गर्भांत तुमकां कोणें रचलें जल्मा हाडलें ताचेर बरोबर वचून रावा आनी जीव सयत दिवंक तयार जाया म्हणून तिच्या बावडताक तिणें साक्ष दिली. एक सादी स्त्री 7 जाणां तिच्या पुतांचें मरण ती पळोवंक चकली तर हाका कारान बरो वचो. बावडत देवान दिल्ली कृपा आनी आज तसो धाकलो आज सान सिसिलिया मुखांतर आमकां आसा. तिचें जिवीत आनी तिचें मरण देवाक महिमा दिवन ती जियेली वा मेली आमी म्हणयेत. एक हांवकार जावन आनी ते मात्र न्ही हेरांकी प्रत्येक तरान तिका लग्न करून दिल्लो तो अनबावडती दादलो ताकाय तिणें जेजू सरशें हाडलें आनी ताच्या मुखार ताच्या बाबाकी मंगळ भवानी म्हणी असो संदेश आमी आमकां दिता. आमचें देणें बावडताचें कशें आमी कान गेलां, कशें आमी जियेता, कशें आमी देवाक लागीं सरता. व्हड व्हड संगती आमकां करूंक जायना पूण ल्हान ल्हान संगतींनी आमी विश्वासी रावयेत, आमी देवाक साक्ष दिवयेत. बावडत बरो असो मोग कान घेवन आमी जियेवयेत. तर आमच्या दोळे धांप्या ही कृपा आमी आज मागया ह्या बलिदानांत आनी भगवान सिसील आमकां तिणें जियेल्ले बरी जिवितांत आनी मरणांत देवाक महिमा दिवंक जायशी कृपा आमकां जोड दिवं. आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हरसिता, विस्तार रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजांनी कानी कांदिता, उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. हे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची कानी तुगे, आशीर्वाद गंगायेन तुगे तिचे सवय आमकां तुगे. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प दुदात वावपाक मानता तसलें जामून मागात. तुमच्या तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसे बच्या दाबाक सविस्फोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद घालून तुका पटयलेली देणी पवित्र कर. मागीर वंश सिसील तुज्या भक्तिनेचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हणून आमी तुजे लागीं अत्रेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवान सिसील तुजे रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत व्हरोन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे बरी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळी
बापा करूसून पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव सांग ती आमकां आमच्या समेयान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सत्संग वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सौंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आम समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिडर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदत्ता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष करना सा सिसील भगवान आर्नोल्ड जुजे फ्रेनार्ड मेर्स एसवडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. भगवान सिसील रक्त साक्षीने बरी आणि गायक पवित्र गायन करतल्यांची पात्रोण ती आमी देवाची सदांच स्तुती करूं ल्हान वा व्हड संगतीनी देवा तें सदांच भवडतान जियोंक आमची दनी गळुसूंक सुम्याचो आदार तशी कृपा मागोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सगा जाता तशी संवसारान जावं
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळेन बुडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकरुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय कंती बेसारायंतली आमकां निवार आनी सर आकंदांतली आमकां वाटय कित्यार स्वर्गी पदवी आनी महिमा ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दी एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो जय सवय असो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची शांती. भाव भयणो पळया आमी जेजू क्रिस्त भगवान सिसीला बरी आमकां आमचो बावर्थ जियोंक ते बावर्तान वाडोवंक आनी ताका महिमा दिवंक आमकां कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती आशिल्लीच जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हजे म्हाका फावना उतरान भलायकी मेळटली. मोजा मोगान बोर सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवं जिणे नंदन करता वाग मोगाळ सोमिया प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भगवान सिसील तुजी रक्त साक्षिणीक तुवें तुज्या सेवेंत विश्वास आनी कश्टां मरणां जैते वोंद केली. आमी सेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान घट आनी जैते वोंद कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकोतलो हांव गायनांनी. जियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकोतलो हांव गायनांनी. सोमियाक स्तुती जावं वर्ते जावं दी ताचें नांव जावं दी महिमा आनी मान सदां गाजो स्तुती गान. सोमियाक स्तुती जावं वर्ते जावं दी ताचें नांव